सोवो आयतार जावन आसा ह्या लितरचे वेळार ह्या त्या सांगाती विशेष रितीन आमी मागया. आज जल्मा दिवस जावन आसा स्टॅनिटसचा 88 बर्थडे एशियनी 8 वर्सांचो जे आवक ताका देवा गर्गां दिव्या सांगता. फेब्रिजो मिलान इटली मीस दिता मीना स्टॅनी डिसोजा तशेंच लास्ट नॅसली डिसोजाचो जल्मादीस मीस दिता वेल्मा डिसोजा मुंबय. आज कातारचो जुबलेव जावन आसात 50 वर्सांचो जुबलेव आमरोज आनी फिलोमिना नाजरेत तेजी कुटुंबाची अंधेरीची मीस दितात. तशेंच विल्फी आनी कुटाम नागोरी मँगलोर टावनी त्या जोड्याक बरें मागतात. 25 वर्सांचो जुबलेव जावन आसा सुनील आनी लिडवीन डिसोजा तांची भुरगीं कोडावूर उडपी टावन मीस दितात. 40 आनी 9 वर्सांचे काजरी जिविताक देवा गर्गां दिता. रिचर्ड आनी लिना कॅस्टेलिनो आत्तावर मँगलोर काजर जिवितांत 5 वर्सां सोंपयतात. मेल रॉय एंटनी आनी जेनिफर कॅरल फेर्नांडीस मँगलोर. तशेंच आज कैलेश आनी अमिता क्रास्तो मुल्की हांचो काजराचो दीस जावन आसा. बऱ्या भलायके खातीर आनी सुरक्षीत पार्टी हांच्या खातीर मीस दिता ऑल्विन बार्नेस आनी कुटुंब. अर्घ आनी होगलाप दिता करोना पिडेतावन कुटुंबाच्यांक मोगाच्यांक राखून व्हेल्ल्या खातीर मीना स्टॅनी डिसोजा मिलान इटली. तशेंच मरियमेच्या मानाक मीस दिता कैलेश क्रास्तो मुल्की. तशेंच देवा दिनाल्ल्या आत्म्या पासत मीस जुलियाना डेसाच्या आत्म्या पासत रोशन डेसा आनी फॅमिली. हप्त्याचे मीस रोजी डिमेल्लो मरण पावन 1 वर्स जालें वार्शीक दीस. मीस दिता जीन डिमेल्लो शक्तीनगर. लुसी मेसोजीच्या आत्म्या पासत मीस दिता डॉग्लस मचादो पेर्नाल मरण 2 वर्सां जाली. हेनरी पिंटो मँगलोर हाच्या आत्म्या पासत कुटुंबाच्यांनी तुमचे मीस विक्टर पायस त्या आत्म्या पासत पॅट्रिसिया पायस उर्वा एलिझा डिसोजा आडियाराच्या आत्म्या पासत फिलोमिना मिनेजस अंधेरी. जॉयस फुटाडोच्या आत्म्या पासत मार्सेल फुटाडो मैसूरू. अनिता फेर्नांडीस कुवेट जावन 5 आत्म्या पासत मीस दिता. विलियम आनी एवलीन फेर्नांडीस इव्हँजल आनी लुसी फेर्नांडीस चार्ल्स आनी एलियास फेर्नांडीस इनास आनी क्रिस्टीन नाजरेत आनी जोसेफ आनी रिटा डिसोजा. ह्या सोर्त्यासांवां सांगता आमची सोर्त्यासांवां ह्या विधीचेर दवरया. ह्या वर्स ह्या दिसांनी मरण पावल्या मरणाची रीत करूंक ह्या दिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकां साध्य जावन आसा जावना. देखून सर सरलेल्या आत्म्या पासत देवा दिन जाल्ल्या मालगड्या आत्म्या पासत तशेंच कश्टतल्या पासत पिडेस्तां पासत तांचे खातीर वावुरतल्या आनी कश्टां संकश्टां वळखतल्या समेस्तां पासत हें मिसाचें बलिदान भोवभक्तीपणी आमी भेटोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या पुनर्जीवन येशू ख्रिस्ताची कृपा सदांकाळ तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. हो मोगाचे न्हू पासकाच्या काळार आमी आसा. 40 दीस पासका काळाचो संभ्रम आमी करताना त्या शिकाराक आमी लागी जाल्या. आज पासकांचो सवो आयतार येवच्या आयतारा जेजू स्वर्गारोहण जावनचें फेस्त आमी आचारशितल्या. ताज्या उपरांतल्या आयतारा पेंतेकॉस्त पासकांचे 50 दीस संपयत आसतना पेंतेकॉस्त पवित्रात्म आयिल्ले परब आमी करतले. ताज्या उपरांत सांतीसीम त्रिंदादीची परब ती जाल्लीस. जेजूच्या भोवपवित्र कुडी रक्ताचें फेस्त आमी करतले. ताज्या उपरांतल्या त्या शुक्रारा दीस जुनाच्या 19 तारखेर जेजूच्या भोवपवित्र काळजाचें फेस्त आनी दुसऱ्या दिसा मरियमायेच्या खाताविण काळजाचें फेस्त अशें मोगाचें न्हू पासकाच्या शिकाराक आमी पावल्या. खरेपणी आमच्या जिवितांत पास्क परब जाल्या गी
आमी पातका थावन पवित्र जीविताक उतरवणी करी जाय संसारी आपले सतावन सर्गींचेर आमची दिश्ट कंसळ जाय तर हे मिसाचे बलिदान भक्तीपणे भेटयत असताना पुनर्जीवन जेजू आमकां ताचे संगी पुनर्जीवनपणाचो अनुभव आमकां फाव करून दी आणि आमचो भावार्थ गुण करून दी आम्ही हर एकली आमच्या जिवितांत वैयक्तिक उतरवणी अनुभव करूंक देवाचे भाग आमकां फाव जावं दी म्हण मागया तर हे मिसाचे बलिदान भेटयत असताना आमची पातकां आमची अस्कत काय आमी ओळखून घेऊया आणि सांगात आम्ही म्हणया हांव पापी सर्व दिलार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पात्रां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो प्रौढ अपराध ह्या पसत भगवान सदान संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवीताक फावो आमेन सुमिया काकूत कर सुमिया काकूत कर सर्गींच्या बापा पुनर्जीवन जाल्लो तुजो पूत सगळो सुपवित्रात्म्यान भरलो आनी महिमेवान जालो आमकांय ताणें हो पवित्र आत्मो बसयला आमच्या संगता तो आसतलो आमच्या भितर तो जियेतलो म्हणून जेजून आमकां खात्री दिल्या तर ह्या सताच्या आत्म्याक तूं आमकां पाठय आनी ताच्या आदारान जेजूचो मोग करूंक आनी ताच्यो आज्ञा विस्वासीपणान सांबाळूंक आमकां फावो कर आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवी जो खरो देव तुज्या सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणा
पयलें वसप दंदताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वसप. तवळ फिलीप समारिया शारा गेलो आनी थंय क्रिस्ताक परगटूंक लागलो. ताची शिकवण आयकून आनी ताणें केल्लीं असर्यां पळोवन फिलिपाच्या संदेशाक लोकां जुम्यांनी एक मनान गमान दिलें. जुंसार लागिल्ल्या सभारांत धांवन अशुद्ध अत्मे किकराट्यो मारन भायर वेताले. जायते आर मारले आनी पांगळे गूण जाताले. ह्या पासत तें शहर व्हड संतोशान आसलें. समारिया घरांनी देवाचें उतर मानून घेतलें. ही खबर जेरुसलेमांत आसलेल्या दनुतांनी आयकली आनी तांणी पेद्रोक आनी जुवांक तांचे सश्टीन धाडलें. ते थंयसर पावतस थंयच्या बवार्थ्यांनी पवित्रत्म्याक घेशें तांणी तांचे पासत मागणें केलें. कित्याक तांचे मदल्या कोणाचेरी ते दोळ पर्यान पवित्रत्म देवोंक नातलो. तांकां सोमिया जेजूच्या नांवान पवित्र स्नान मात्र दिल्लें. तवळ पेद्रोन आनी जुवान तांचेर आपले हात दवरले आनी तांणी पवित्र आत्मो घेतलो. देवाचें उतर हें देवाचें भूमिच्या निवास्यानो देवानंदाची देवानंदाची भो भूटया. ताची महिमा गीतांगणांनी वर्णिया. ताची कीर्त गाजया. देवाक सांगा कितली विचित्र तुझी कर्तृत्व. भूमिच्या सगळी पृथ्वी तुझे मुखार सर पडता. तुझी वाखाणी करता तुझ्या नावाची गीत गायता. येया आणि देवाची कर्तव्या पळेया. मनशा मदे आमकां तटक करता तसली ताची कामा. भूमिच्या निवास्यानो देवानंदाची भो भूटया. दर्यो ताणे सुखी धन दिसता पर्या सुकयलो. सुकलेल्या आळव्यांतल्यान लोक पांय भिजन आसतना उतरलो. ह्या पासत आमी ताचे उदेशी संतोष पाव्या. तो आपले पदवे सदांच राजभोड सलयता. भूमिच्या निवास्यानो देवानंदाची भो भूटया. भूमिच्या सांत पेद्रोच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. प्रिती मोगाचें नांव क्रिस्ताक सोमी म्हूण तुमच्या अंतस्कंदांनी मानून वळखा. तुमचे थंय आसलेल्या भौरवशेचें कारण विस्तारलेल्या हरियेकल्याक जाप दिवंक तुमी सदांच तयार आसूंक जाय. तरी पूण हें काम नम्रतेन आनी मर्या दिवन करा. तुमचे अंतस्कंद नितळ दवरा. कित्याक क्रिस्ता थंय तुमी आदारतात ते बरे सालीची निंदा करून कोणी तुमकां उलयतीत जाल्यार उलयतात तेच लजेक पडटले. कित्याक तुमी कश्ट सोंसी जेवण देवाचे खुशी जाल्यार वायट आदारान शिक्षा सोंसचे प्रास बरें आदारलेले खातीर तुमी कश्ट सोंसचें चड बरें.
अशें क्रिस्त निरापराधी जाल्यारी अपराध्या पासत म्हणजे आमा पापियांक देवा थंय पाटी हाडचे पासत एकच पावटी मोन पावलो. कुडींत ताचो जीव काडलो जाल्यारी अत्मी ताका परत्यान जिवांत केलो. देवाचे उतर हे देवाचे पडूक सर्वे स्पोरा जय जय हालेलुया सर्वे स्पोरा जय जय हालेलुया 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 सर्वे स्पोरा जय जय हालेलुया. जो कोण मुझो मोग करता तो मुझे उतर पालता म्हणता सोमी तोवळ मुझो बाप तसो मोग करता आणि आम्ही दोघी ताचे शी येता सर्वे स्पोरा जय जय हालेलुया सर्वे स्पोरा जय जय हालेलुया सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जुवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसोम्या. त्या वेळी जेजून आपल्या शिशांक म्हळे तुम्ही मुझो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेस पाळटल्यात. तोवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सोवे सदां काल रावतलो. तोच तो सदांचो आत्मो संवसार ताका घेवंक शकना कित्याक संवसार ताका पळयना ताका वळखयना. पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तुमचे संगता आनी तुमचे थंय तो रावता. हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वसना. हांव तुमचेशी परत्यान येतलो आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. हांव म्हज्या बापा थंय तुमी म्हजे थंय आनी हांव तुमचे थंय आसा म्हूण ह्या दिसा तुमी समजतल्यात. म्हजे उपादेश घेवन ते पाळटा तो म्हजो मोग करता. जो कोण म्हजो मोग करता तसो म्हजो बापी मोग करतलो. हांवूय तसो मोग करतलो आनी ताका म्हजी वळख दितलो. देवाचे उतर हे वाखणी तुका ख्रिस्त. पुनर्जीवन जेजू ख्रिस्त थंय भोव मोगाचे नो. ह्या दिसांनी सबार फोना म्हाका आयिल्लेल्या वेळार तांणी सडाव जावन विचारची एक सवाल. हे कोरोना व्हायरस केदाळान पय जातलें, ही बंदडी केदाळा वेतली, हे क्वारंटायन हे लॉकडावन केदाळा वेतले हे आयकत आसतना म्हज्या मतींस हांवें चिंचे म्हज्या आई मतींस तीन सावलां उद येतात. म्हज्या एका काळजान तीनस बगणां केदाळा हे लॉकडावन केदाळा हे क्वारंटायन अखेर जातले गे म्हणून सबार जाणां बॉल मॅ सांगल्या बरी सांगूंक प्रयत्न करतात. एका म्हयन्या उपरांत दोन म्हयन्या उपरांत स म्हयने एक वर्स आनी थोडे जाण प्रवाद करूंक प्रयत्न करतात आनी विविध रितीन सांगूंक प्रयत्न करतात. ह्या वेळार जेजूचें उतरां म्हाका उगडास येवची. जेजू म्हणटा तो वेळ ह्या तो दीस सर्गींचो देव बाप शिवाय आनी कोणाकच कळीत ना. सर्गींच्या आनबडव्यांक वा मनशा पुताक सयत कळीत ना. तर मोगाचे न्हू आमी त्या विशयांत कित्याक चिंता करची, कित्याक आमच्या काळजांत आमी कळवळचें, कित्याक ही बंदडी हे क्वारंटायन हे लॉकडावन हे कोरोना व्हायरस कोणाकच आमकां नाका. कित्याक ह्या वरवीं जायतो प्रभाव आमच्या जिविताचेर पडला. ह्या दिसांनी वॉट्सॲपाचेर जायते मॅसेजी येतात. हांव सडावत मॅसेजी वाचूंक वचना पूण एक मॅसेजी तत्क्षण म्हज्या गमना गेली. कित्याक थंयसर बरयलां हे कोवीड 19 आनी 100 वर्सां आसतले म्हणून. वा कशें तें साध्य म्हण हांव बरें करून वाचूंक लागलो. थंयसर ह्या तो व्यक्ती सांगता ह्या कोरोना व्हायरसा वरवीं
सगळे बिजनेस बंद पडल्या, देखून ऑफिसां चलोंक जायनात, देखून फेसबूक गुगल आनी तसले सॉफ्टवेअर कंपनींनी तांच्या कामगारांक सांगला आनी 2020 आनी 2021 पर्यंत कोणेच ऑफिसां घेवचे नाका, तुमच्या तुमच्या घरांनी रावून वावर करा. तशें म्हळ्यार मोगाचे न्हू, चारित्रीक रिती जी बदलावण ह्या COVID-19 कोरोना व्हायरसा वरवीं येवची आसा. लोक ऑफिसां वचन आसतना आपल्या आपल्या घरांत रावनच काम करतलो. ह्या आतां व्यापार वैवट बंद पडला, काजारां कार्यक्रमां फेस्तां घमात्यां इगर्जी घेवचें देवळां वेचें मस्जिदी वेचें सगळें बंद पडलां, देखून आनी मुखार संवसार कसो रावतलो गी म्हण आमी नेणा. आनी ह्या वरवीं आमकां जायते बांदपास जाल्यात, जायते रितीन आमकां कश्ट संकश्ट आयल्यात, देखून आमी जाता तितले वेगी हे नपैंस जावं दे म्हणून आमी मागतां. आयचो वांजेल पळया, पासकांच्या सव्या आयतारा आयचो वांजेल. आमकां एका थराची बंदडी, घरा भितर आमी आसा, आमकां एक अवकाश. देखून तुमी वाशयेत आमच्या कोंकणी पवित्र पुस्तकांत 1947 पानार ते आसा, जेजून दिल्लो तो सरमाव. जुवांच्या वांजेलांत 14व्या ओळीर तावन आनी हांगासर जेजू हो सरमाव दिवची ती परिस्थिती आमी बरी कन समजून घेजयता. जाल्यार जेजूची उतरां आमकां बरी समजता. जुवांच्या वांजेलांत 13व्या तावन 14व 15व 16व 17व जेजू थंयसर निमाणें जेवण जेवल्या उपरांत आपल्या शिसा सांगाता उलोवन आसा. ते दोळ पर्यंत आमी जेजून अजापां गेली, वेजमितां गेली. 5 उणे आनी 2 मासलेनी 5000 जणांक जेवण वाडलें. उदकाचेर तो सरलो, वारें वादळटाने शांत केलें, मेल्ल्या मनशान जीव केलें, पिडेस्तां गूण केलें, देंवसरां धवडयलें, देवाचें राज स्थापन करता म्हणून सांगलें. हें सगळें आयकत आसतना शिसांक तेज्या फाटल्या दारांक भारी खुशी आनी भारी गम्मत भारी आनंद संभ्रम भोगलो. पूण आतां निमाणें जेवणा वेळार जेजू विशेश उतरां उलयता. मनशा पुताक पराधीन करतले आनी मनीस पुत तो मरतलो आनी तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवन जातलो. हांव वेतां थंयसर तुमकां येवंक जावचें ना, हांव वेची वाट तुमी जाणात, पूण तुमकां म्हज्या सांगाता येवंक जावचें ना. शिस्त सगळें घाबरले. जेजू आतां मरोंक वेता, आमचे तावन तो मेकळो जावंक वेता. आनी ताच्या की चड उतरां जेजून तांकां म्हणें, तुमच्या पैकी एकलो म्हाका घातान पराधीन करतलो. ते सगळे घुसपडले, कोण घातान पराधीन करीत इतल्या बऱ्या सोम्याक, येद्या वरत्या व्यक्तीक कोण घातान पराधीन करीत. तांच्या मदें जायत्या रितीचे चिंता पुटोवंक सुरू जालें. तितल्यार जेजून आनीकी खटीन उतरां तांकां सांगली, तुमचो सू मुखेली जावन असो सिमाव पेद्रू 3 फावटी म्हाका नेगार करतलो. आनी असल्या विशम परिस्थितींत स्वामी जेजू तांकां स्पश्ट सांगता, तुमी भियोवचे न्ही, तुमी कळवळचे न्ही, हांव आसा तुमच्या सांगाता संसार सरापर्यंत. आनी स्वामी जेजू भियोवचे न्ही कळवळचे न्ही म्हणटा आसतना आमच्या सांगाता रावता म्हणटा आसतना कसो तो आमच्या सांगाता आसतलो ही तांकां स्पश्ट करता. 3 तरां ताज्या उतरान, ताज्या त्या उंड्यान म्हणजे येवकरिस्तान आनी पवित्र आत्म्याती. देवाचें उतर, पवित्र येवकरिस्त आनी पवित्र आत्मो ह्या 3 संगती मुखांत स्वामी देव स्वामी जेजू आमच्या सांगातास तो आसतलो. देवाचें उतर आमी जाणा ते वाचून देवाचे हाजेरपण आयच्या कोवीड बंदडे वेळार क्वारंटायना वेळार आमी कंडी जावन अनुभव करीत. त्या भोवपवित्री येवकरिस्ता ते स्वामी जेजूच्या हाजेरपण आमी अनुभव करीत. आनी तिसरे भोव पवित्र आत्म्याते. आनी ह्या भोव पवित्र आत्म्या विशांत जेजू आयच्या वांजेलांत आमच्या लागी उलयता. जुवांचो वांजेल 14व 15व बोल आमी आयकुया. John 14:15 तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपदेश पाळतल्यात. मोगाचे न्हू, आमी देवाचो मोग करता म्हण आमी सांगता. थोड्या जाणांनी म्हाका विचारचें आसा, फादर आतां इगर्जे वचोंक जायना मू, आमची इगर्जी आसात मू, आमी कितले फावट इगर्जेकांनी गेल्या, तर आतां आमकां मीस पेटोवंक जायना मू, कित्याक देवान अशें गेलां? आमी केवल देवाक म्हळ्यार पावना, हांव तुजो मोग करतां देवा म्हणून, केवल मेसाचें बलिदान भटयल्यार पावना, आमी तेर्स केल्यार पावना, आमी मागणें केल्यार पावना. जर तर देवाचो मोग करता, देवाचे उपदेश हांवें आनी तुवें पाळीचे. देवाचे उपदेश पाळिल्ल्या वरवीं मात्र आमच्या जिवितांत देवाचो मोग खरो जाता. जायत्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतला, जायते फावटी आमी इगर्जेन सांगाता मेळ्ळ्या, पोपोय सक्रमांत आराधन केलां, देवाचें उतर आयकलां, पूण देवाचे उपदेश पाळ्ळ्यात गी मोगाचें न्हू ते नियाळ करूंक आनी आमचें जिवीत बदलूंक देव आमकां एक अवकाश दिता. मुंदरसून 16व बोल आयकुया. तो हांव बापा लागीं मागतलो,
तो तुमका एक मजेदार दितलो म्हणजे मोगाचनो आम्ही समिया जेसूची उतरा भरिंकन समजून घेऊन आमच्या जीवितान देवाचे उपदेश समिया जेसूची उतरा आम्ही कार्यरत करून त्याप्रमाणे जियेले बळार स्वामी जेजू बापा लागी मागोन माका तुका एक मजेदार दितलो स्वामी जेजू आमचो मजेदार आता पवित्र आत्मा जेजू आमका दिता म्हणजे स्वामी जेजू आणि पवित्र आत्मा दोघी एकच देव सैमांत वाटेती जाऊन असतात स्वामी जेजूय देव जावन आसा पवित्र आत्माय देव जावन आसा पवित्र आत्मा आमच्या संगात असल्या देव बाप आणि जेजू आमच्या संगात असा जेजू आमच्या संगात असा तर पवित्र आत्मा देव बाप ही आमच्या संगात असा आणि आता सतरावी बोल तसो तो सतसो आत्मा संसार तका घेऊ शकना कित्याक संसार तका पळेना मगा जन ह्या दिसांनी सभार जणांनी मका सवाल विचारलेली असत फक्त देव असा गी देव असा झाल्या कोरोना व्हायरस तसली पिढा कित्या येतात कित्याक ते नेणती लहान भुरगी सरतात कित्या निरापराधी मनीस कष्टता मगाचे नो आमका पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार नीज आमकां समजता देवा देवास देव म्हळ्यार कितें गे म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां स्पश्ट करता देव म्हळ्यार आल्फा आनी ओमेगा हा उंच आरंभ आनी शेवट याहवे आरंभार आसलो आसा सस्ना आसा तो जिवो सस्ना जिवो आसा देव मगाचे नो सगळे जाणा देवा कोणच मरणात मगाचे आमी इल्ले जाणा आसले आनी आमी म्हणचे कोणी मरण पावलो कोणी कसतलो आम्ही नेणा जाता हे संसारी जिवितच आमकां जिविताची एक परीक्षा लहान भुरगीं नेणटी भुरगीं जाल्यार मेल्यार ती कंडी जावन सीधा देवा बापाच्या हजरपणांत आसा देवा लागीं आसा आनी तेंच जे कोण म्हणटा देव ना देव आसा जाल्यार अशें कित्याक घडता तेच मनीस म्हणटात त्या देवान आमकां कित्याक अशें केलें एक पटी म्हणटा देव ना म्हणटात आनी एक पटी कित्याक अशें केलें म्हण तेंच म्हणटात तर इनडायरेक्टली परोक्ष रितीन देव आसा म्हणून ते बात येतात पूण त्या देवाक आपणाक समर्पण दिवंक ते तयार ना कित्याक देव आरंभ आनी शेवट देव सगळे जाणा हाचे की पयलें कितली खरगां आयल्यात कितली बिडाशिडे आयल्यात कितले जाण मरण पावल्यात मरण पावले मोगाच्या देवा लागींच आसा कोणचो मोगाच्या देवा मुखार ती मरना देव जाणा म्हाका तुका एक अवकाश दिवचो देवान आमी पातक रडोवन देवा लागीं येवंक देवाचे उपदेश पाळूंक देवाचे म्हण दाखोवन दिवंक पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार मगाचेनो आमी जाणा जाता जिवितान खरगां पिडा शिडा समस्या व्हायरस असले बॅक्टेरिया असले समस्या संघर्श केदा आळा येतले आनी हातूंत आमचो भावार्थ रसो जातलो आमी समया सवे आसांव गी नांव गी म्हणून संवसार ताका वळखना कित्याक संवसार तो वळखूंक गी आशें ना बगार हांव आनी तूं ताका वळखता मात न्ही आमच्या भितर तो आसा कशें आमी वळखता संवसारार पळयत आसतना अजापा विदमेता पळयत आसतना आमी जाणा देव खरोच आसा आनी तो म्हज्या भितर तुज्या भितर आसा पवित्र आत्मा भायर तावन येता की आमच्या भितर आसा संवसाराच्या आरंभारच देवान मनशाक रचता आसतना ताच्या जिवाचो स्वास मनशा थंय ताणें फुंकला देवाचो स्वास पवित्र आत्मा म्हजे थंय तुजे थंय आसा तर आतां पवित्र आत्मा नव्यान आमचेर येवचो म्हळ्यार कितें एक पटी आमकां मेळोंक तरी सयरी आयिल्ली आमी आमच्या डायनिंग हॉलांत च्या पिवन आसल्या आमी देवी कलो रेत्र मंदिरांत च्या दूद घालनासतना एका फ्लास्कान दवरची आनी एका फ्लास्कान दूद दवरचें आनी साखर मेकळीच दवरची तांकां हांवें च्या वतोवन दिली पयलें ती पुटी च्या वतली ताज्या उपरांत दूद वतलें ताज्या उपरांत दिल्ली साखर घाली आनी तांकां दिली तांणी पियेत आसतना तांचें तोंड इल्लें बदल्लें म्हळ्यार बरी ना म्हळ्यार बरी तितल्यार हांवेंच तांकां विचारलें कितें जालें बरी ना गी च्या तितल्यार आमी सारलें हांवें सारलें लजयन तांणी सांगू ना साखर उणें जाली गी वय म्हणाली तितल्यार म्हळें आमी साखर उपरांत घालची तुमकां गोड जायचें जाल्यार इल्लें गिरया नाजाल्यार साखर भितरच आसा मोगाच्या च्यायेन साखर आसल्यार पावना ती गिरायची तुजे थंय म्हजे थंय पवित्र आत्मा आसल्यार पावना तो खिरायची आपसच्या कृत्या बुकांत आमी पयल्या वाचपांत आमी आयकलें त्या लोकांनी त्या सामारियेच्या लोकांनी जेजूक स्विकार केलें पवित्र आत्मा तांचे थंय आसलो पूण जेदना पेद्रोन आनी जुवान वचून तांचे माथ्यार हात दवरले तांचे थंय आसलो पवित्र आत्मो क्रियाशील जालो त्या घडये तावन पवित्र आत्म्यान भरोन ते जियोंक लागले देखून आमचे थंय पवित्र आत्मा आसल्यार पावना त्या पवित्र आत्म्याक आमी क्रियाशील करी जाय त्या पवित्र आत्म्याचो अभिशेक आमी अनुभव करी जाय पवित्र आत्म्याची भरती आमी अनुभव करी जाय पवित्र आत्म्यान आमकां चलोन वरी जाय देखून आतां जेजूचें उतरां मन दर्शन आमी आयकुया 18व्या वळेर हांव तुमकां आनंदा बरी सोण वचना हांव तुमचे सशी परत्यान येतलो मोगाच्यान जेजू पयस सरता म्हणून ताचे पाटलावदार शीस आपोस्तल बेजार पावतना जेजू म्हणटा हांव तुमचे लागीं परतून येतलो कशें हांव येतलो पवित्र आत्म्या थंय हांव येतलो पवित्र आत्मा तुमकां निरंतर उगडास हाडतलो की हांव तुमच्या सांगात आसा म्हणून आनी मंदरसून जेजू म्हणटा एकणीसाव्या वळेर
थोड़ा वेळा उपरान संसार पळयोसो ना पण तुम्ही पळयतल्यात हाँ जियेतां देखून तुम्ही जियेतल्यात मगजन संसार देवाक पळयना देव ना म्हणता देवा लागी येऊंक पाटी धरता पण मगजन हाँ आणि तू देवाक पळवना सांग देव आसा म्हणून ह्या दिसांनी आमका चढ आणि चढ रुजू जाता आमचा भावार्थ चढ आणि चढ गुण जाता आणि आता मगजन जेजू म्हणता हाँ जियेतां देखून तुम्ही जियेतां कित्याक स्वामी जेजू मुझे थे तुझे थे आसा पवित्र आत्म्या थे म्हणून आम्ही अनुभव करताना आम्ही जाणत आता आमची सर पक्का जेजू थे बोगसल्या जेजू त्या खुर्सार तो मेला मुझे खातीर तुझे खातीर मुझे तुझी पदकां ताणें खुर्सार केला नाच केला आम्ही केदे वरते पदकी जाल्यारी सोमिया जेजून आमची पदकां ताचेर घेतल्यान देखून आमी होडा उमेदीन होडा उल्लासान मुखले जिवीत आमी जियेता देवाच्या उपाते सबर म्हणे आमचे जिवीत आमी मांडून हाडता आनी मुंदरसून जेजू अपुर्बेची उतरां आतां आमकां सांगता विसाव्या हांव म्हज्या बापा थंय तुमी म्हजे थंय आणि हांव तुमचे थंय आसा म्हण त्या दिसा तुम्ही समजतल्यात मोगाचन पवित्र आत्मा आमचे थंय आयिल्ल्या वेळार हे एक वर्त सत आमकां उगडा पेतले जेजू बापा थंय आसा बाप जेजू थंय आसा पवित्र आत्म्याचे एकवटांत आसात मात न्ही हांव आनी तूं त्या सांतीसीम त्रिंदादी थंय आसा हांव आनी सांतीसीम त्रिंदा तुजे थंय म्हजे थंय आसा आमी समेस्तांचो एकवट आसा सबार जाणांक ही सारचे आसा फादर म्हाका कित्याक देवाचो ओळख जायना म्हाका कित्याक देवाचो अनुभव जायना देखून जेजू अकरेची उतरां उलयता विसांनी एक वळी म्हजो उपदेश घेवन ते पाळटा तो म्हजो मोग करता जो कोण म्हजे उपदेश घेवन ते पाळटा तो म्हजो मोग करता जो कोण म्हजो मोग करता तसो म्हजो बापी मोग करतलो जो कोण म्हजो मोग करता म्हणजे जेजूचो मोग करता ताचो देव बापी मोग करतलो हांवी तसो मोग करतलो हांवी तसो मोग करतलो आई ताका म्हजी ओळख दितलो हा कितले अपुर्बेची उतरां तेच ना मोगाच्या आमकां देवाची ओळख जाता जर तर आमी देवाचो मोग करता ताचे उपादेस हाती घेवन आमी पाळीचे आनी समिया जेजूचे एक वटांत आमी जियेचे ताच्या उतरांत ताचे एकरिस्ता थंय त्या पवित्र आत्म्या थंय तेन्ना आमी जियेतले हांव थोडा उमेदीन आमी जियेतले हांव आनी तेन्ना देवाची ओळख आमकां जातली देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे थंय जियेतले आमी त्या सांतीसीम त्रिंदाती थंय जियेतले हांव आनी आमी पळयता त्या फिलिपाती असलो विशेश भावार्थ आनी पाती आपोस्तल कृत्या बुकांत आठव्या अवसरांत आसलें तें देवाचें उतर आतां आमी वाचलें जावन आसा पयल्या अवसरांत सातव्या अवसरांत आमी वाचलें तर स्टेफानाक फातरायलो पावलान त्या दाळा तो साव जावन आसलो आनी ताच्या सांगात्यांनी सगळ्या पवीस सभेत एक विशेश दगदणी उठली एका दाराची बंदडी घरा भितर म्हणल्यार बरी भियान ते आसले पूण फिलीप धैरान बरोवन पवित्र आत्म्यान बरोवन सामारियाक वेता गेल्लोसो तो थंयसर फळां भरीत जाता आपोस्तल कृत्यां बूक अवसर 8:5 अशें फिलीप समारिया शहराक गेलो आनी थंय क्रिस्ताक परगटूंक लागलो मोगाच्यानो पवित्र आत्म्यान बरोवन आमचो वावर करता आसतना आमी फळां भरीत जाता फिलीप फळां भरीत जालो पूण पवित्र आत्म्या खातीर उपरांत आमी वाचता 17 वळीर थंयसर जुवांव आनी पेत्रू येवन त्या लोकांचेर हात दवरतात आनी ते पवित्र आत्म्यान भरतात पयले मोगाच्यान आमकां जाय जय जेजूची शिकोवण आमच्या जिवितांत उपरांत आमकां जाय जय तो पवित्र आत्मो कित्याक पवित्र आत्मा आमचेर आयिल्ल्या वेळार आमी लोकांक जाप दिवंक शकता ह्या कोरोना व्हायरस पिडे वेळार सबार जाण आमकां विचारता देवा सागी देवा आसा जाल्यार कित्याक अशें करता कित्याक असले संकश्ट कित्याक इतले जाण मरतात कित्याक असले सगळे समस्ये आनी त्या दाळा मोगाच्यानो आमकां पवित्र आत्म्यान सुकमो करी जंय जाप दिवंक देखून साम पेद्रू आमकां म्हणटा आयच्या दुसऱ्या वाचपान साम पेद्रूचें पयलें पत्र 3 अवसर 15 क्रिस्ताक तुमी क्रिस्ताक सोमी म्हूण तुमच्या अंतस्करणांनी मनान वळखा तुमचे थंय आसल्या भरोशेचें कारण विसरतल्या हरेकल्याक जाप दिवंक तुमी सदांच तयार आसूंक जाय पळया मोगाच्यान पवित्र आत्मा आमचे थंय आयिल्ल्या वेळार कोणें आमकां कितेंय सवाल विचारल्यार भावार्थाच्या दिश्टेन भावार्था प्रमाणे आमकां सवालाक जाप दिवंक जातलें पूण हाका एक घरचे विशयी साम पेद्रू आमकां सांगता 16 वळेर Verse 16 तुमचे अंतस्करण नितळ दवरा मोगाच्यान तुमचे अंतस्करण नितळ दवरा त्या दाळा मोगाच्यान कसले कश्ट आयल्यार आमी भियेना कित्याक सबार जण आयच्या कोरोना व्हायरस पिडे वेळार ते भियेतात कित्याक देव ना म्हणून सांगला दुसरें केवळ संवसारी संगतीक लब्धन जियेल्यात आतां कोरोना व्हायरस बंदडे वेळार क्वारंटायना वेळार या लॉकडावना वेळार संवसारी संगती व्यर्थ जाल्या तांचे भांगर रुपे घरां व्हडलो व्हडलो जागो सगळे सवलत्यो सगळी मजा सगळी बंद पडल्या देखून ह्या दिसांनी कितले जाण ग्रेस्त मनीस पयशे आसले आस्पदीक आसले सयत जीव घात करून मरता कितले जाण व्हड नसता कश्टां संकश्टां संपडटा
पण जो कोण देवा थंय पात येतो तो भी येना। आम्ही वाचता उगडापणाच्या बुकान जुवांव जेजूस आपोस्तल ताका थंयसर पात्मोस कुत्र्यार क्वारंटाईन केला, ताका थंयसर लॉकडाऊन केला। त्या वेळार जेजूचो पाटलाव करतल्यांक शिक्षा जावन कुद्र्यार दवरतले। थोड्या वर्सां आदी आमच्या भारत देशांत थोड्या कैदींक अंडमान निकोबार कुद्र्याचेर द्वीपाचेर आयलंडाचेर धाडटले। त्या काळार जुवांव आपोस्तलाक त्या दाळा दोगदोळी दित आसतना ताका थंयसर पात्मोर कुद्र्यार धाडले। त्या कुद्र्यार कोणूच सुजी येना, मनजाती मात्र जीवदाळी विकाळ जीवदाळी मात्र जुवांक थंयसर वचून सोडले। म्हणजे एका रितीचे बंदडी। आज आमकां बंदडी लॉकडाऊन क्वारंटाईन आसल्यार आमच्या लागीं मोबायल फोनां आसात, आमच्या लागीं आमची मोगाची मनशां आमच्या सांगात आसा, आमकां टी व्ही आसा, आनी येयले तरी ते विशीन अशीन भोवयेत। पूण जुवांक थंय पात्मोस कुद्र्यार गेल्ल्या वेळार कांयच ना, खावंक जेवंक सयत ना, मोबायल ना, कॅलेंडर ना, बूक ना, वाचूंक ना, कांय ना। तरी पवित्र पुस्तक म्हणटा त्या पहिल्या अवसरांत धाव्या बळीर त्या साबताच्या दिसा समयाच्या दिसा हांव पवित्र आत्म्यात एका भाव परावशांत रिगलो, तूं तिरुसा आवाज म्हाका आयकलो। पळया मोगाचे न्हू, देवा थंय आसल्यांक पवित्र आत्म्यान भरिल्ल्यांक तूं तुरीचो आवाज येता। तूं तुरीच्या आवाजाक स्वामी जेजू सरकार सोडून गेल्लो, परतून येतलो, आमकां सगळां ताचें सांगता सरकार आपण व्हरतलो। तो आवाज जुवांक आयकलो आनी तो आवाज आयकलो पळोवन तो पाटी घुवन पळयता आसतना थंयसर तो आमकां उल्लेख करता, ताणें भांगराचे सात दिवटोणे पळयल्यो मनोरा जेरुसलेमाच्या देवळांत आसा। सात दिवे मदें घात आसा तो उजो, मोयसेन सिनाय पर्वताचेर मागणी करताना सरकार थांबून देवान आयलो तो उजो ताणें जुवांवन पळयलो। आनी त्या उज्या मदें ताका दिसलो मनशा पूत पांयांक गोळ वस्तर न्हेसल्लो, पर्स जळटालो, महिमेन तो भरलेलो। ताका पळोवन तो आमकां म्हणटा सतराव्या बळीर हांव मेल्ल्या बरी जावन पडलो। पूण तो म्हज्या लागीं उलोवन म्हणलो हांवच आरंभ आनी शेवट, एका काळार हांव मेल्लो हय पूण हांव आसा आतां जिवो, सस्नाच्या सस्नाक हांव जिवो आसतलो। मोगाच्यांनी ह्या उतरांत जुवांक धैर्य मेळ्ळें आनी नव्या धैर्यान बळान त्या पात्मोस कुद्रार कितले दीस कितले म्हयने कितले वर्सां आमी नेणाव थंयसर तो रावता आसतना तो भियेलो ना, खावजेलो ना, खावंक जेवंक ताका सारकें नातिल्लें, जळारी मुसू थंयसर विकाळ जीवधाडी मन जाती जाल्यारी तो सुरक्षीत बरो आपुरबेन तो आसलो। आनी उपरांत तो पाटी येवन एफेसुसान जायती वर्सां जियेवन तो एकलो मात्र आपोसल मार्तीर मरनासतना स्वाभावीक रितीन मरण पावलो। मोगाच्यांनी आमच्या जिवितांत हे कोरोना व्हायरस बंदडी क्वारंटाईन केदाळ अखेर जातली म्हणून आमी विचारचे नाका। पूण मोगाच्यानो भाव परावशांत प्रवेश जावंक आमी प्रयत्न करया, म्हणजे पवित्र आत्म्यान भरोवंक आमी प्रयत्न करया। पवित्र आत्म्यात मोगाच्यानो भावार्थाची सतां सड आनी सड आमकां उगडापी जातली, सड आनी सड देवाची मांडावळ देवाची खुशी आमकां कळी जातली। त्या दाळा मोगाच्यानो एक विशेश आनंदान एका विशेश तृप्तेन एका विशेश खुशालयान आमी उमळटल्या आमच्या भोंवतणी कितली खरगां कश्ट अनवर आसल्यारी देवाचे उपादेश आमी पाळतल्या, दोपड्या धाकट्यांक कितलें कुमो करून जाता कितलें बरें करून जाता तें आमी करतल्या, आनी आमच्या भाव भयणीक आमच्या कुटुंबाच्या सांध्यांक आमच्या मोगाच्या मनशांक सड आनी सड आमी उत्तेजीत करतल्या, बरवसो सणिनांतल्या बरी आमी करतल्या। अशें भावार्थाचें जिवीत देवाक मानवाच्या रितीन जियेवन आमी मोगाच्यानो देवाक मानतात असले आमी जातल्या। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमी आमी उबे रावया आनी आमचो भावार्थ एका निजा देवाते आतां आमी उसारया। सत्मंता देवाक सर्पदिदरा बापा स्वर्ग आनी प्रतिमेच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताज्या एकल्या पुता आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भेस समवलो अहंकार मरयत हांव जल्मलो पोंस पला तेका तेणें कसोसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका आनी खेपलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तेसरे दिसा मेल्ल्यान तो जिवन जालो सर्गार चडलो सर्पदिदार देवपाच्या उजव्या बसला थंय तांजी आनी मेल्ल्यांची झडती करूंक येतलो। सत्मंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पात्रांचे भक्षणे कुडीचे जिवानपण सासणाचे जिवीत आमेन। आतां आमची मागणी आमच्या काळजाचे अत्रेग आनी सगळ्या मनशाकळाचे गरजो देवा मुखार भावार्थान आमी दवरया। तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक, बापा आमचे मागणे आयक। बापा पवित्र सभेच्या सर मुखेल्यांनी तांची जबाबदारी आणि कायदे सदांच उडास दवरन त्या प्रमाणे जिवन देखीवन तूं मुखेली जावंक तुज्या पवित्रत्म्यान तांकां बरो म्हणून मागता। बापा आमचे मागणे आयक। सर आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी जेजू बऱ्या गोवळ्या बरी लोकांच्या बऱ्यापणा आनी देशाच्या अभिवृद्धे खातीर वावरूंक तांकां तुज्या पवित्रत्नाचे सक्तेन बरो म्हणून मागता। बापा आमचे मागणे आयक। आमच्या फिरगजेच्या सर कुटुंबांनी
उतरान आनी देखीन सुवार्ता परगडूंची केंद्रा जावन अक्रिस्तावांक तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ताची ओळख दिवची हातेरां कर म्हणून मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक आमच्या समेस्त भुरग्यांनी आणि युवजनांनी दिसपट्टे मागणे करून जिवंक तशेंच पवित्रत्नाच्या मार्गदर्शना काल फुडें वचून संवसारे संतीचेर जैत वरूंक कृपा लाभय म्हणून मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक समेस्त पिडेस्त आणि प्रायबंतांक तुझ्या पवित्रत्नाच्या देण्यानी बर तांकां बरी भलायकी लाभय म्हणून मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक युवकरिस्तच्या मेजा बोवरी हजर झालेल्या आम्ही सुमेस्तांनी पवित्रत्नाच्या कुशीकाल आमची कुटुंबां बांधून हडूंक आणि समाधानाने जिवंक तुझो आदार दे म्हणून मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक आमचे सर खासगी वैयक्तीक गरजो देवा मुखार आम्ही दवरया आमचो देव बाप तो आमकां केदींच इन्कार करिना हो मंगळा सर्गींचे बापा वांगडा भावार्थान पात्यनेन विस्वासान आम्ही तुजे सरशी येता आमचे सर गरजां बसत आम्ही मागता वरती गरज आमची ह्या कोरोना व्हायरस करगतान आमकां समेस्तांक तूं निवार ह्या बंदडे वेळा ह्या क्वारंटायना वेळा आमचे पैकी कोणेच भरवसो साणिना तुझो आधार आमकां फावो कर हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्व सामचे मोगाळ बापा कानी जाऊन तुका मानून तुगे दयाळ बापा घालतू तांचे तुझे बेसा बलिदान सर आमच्या गरजा आणि त्या सभा सवयी सर पदवीदार देव बापाक मानतात असले जाऊ दे म्हण मागात तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकडे महिमे आमच्या सर्वेश्वर मानून घेऊ कणवळ्या बापा आमच्या पातकां लागून निरापराधी पूत तुजो अपराध्या पासत कुरसार मेलो पूण आमकां आपल्या आत्म्यान भरोन तुज्या गोपांत भरून तो आपण सुपवित्र आत्म्यान भरोन पुनर्जीवन जालो ताचे मरण आणि पुनर्जीवन पण संभ्रमून आम्ही तुका हे बलिदान भेटयता ते तू स्वीकार कर आणि ताचे वरवी पातकांतली आमकां सुटोवन तुजे शी ओडून व्हर तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळ जाऊ भारुया आमी ती सर्वेस परात उभारता सर्वेस पोरा कमच्या देवा धिनवासुया वय अश्यामी करूं फावो सर्वेस परा पवित्र बापा सर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो पूण अदीक करून या उत्तम पासकाच्या काळार तुझ्या महिमेची किर्ती आणि वाखाणी वरत्या दाबाजान आम्ही करची कित्याक जेजू झालो आमची पासकाची बली जेदना कुरसार ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेदना ताच्या परम यज्ञान आदल्या यज्ञांक संपूर्णाय दिली जेदना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिलो तेदना आपणच करो याजक खरी वेदी आणि बलिदानाचो मेंढरो म्हणून ताणें दाखोव दिले देखून पासकाच्या संतोषार उल्लासता सगळो संसार आणि सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायता तुझे मुखा पोवी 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 दळबार सो सर्वेस पोतू सर
बापा खरोच तू पवित्र सगळी रसना तुका वाखणता कित्याक तुजे तावन जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या समया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उप जाता उदेंती तावन आसतम त्या पर्यान तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्या एक खाशा परसा तू जमयत आसाय देखून बापा खालतेपणी आमी हे मागणे करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यात ती तेणी त्यास तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या समया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्या तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता तो पराधीन जालो त्या राती ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वासून ताणें तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची म्हज्या समया म्हज्या देवा त्याच परी जेवण जाता आसताना कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुम्ही समेस्त घेयात आनी हातली पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्यानी सासनी खराराचे हे रगत पातकांचे बसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या सन्या म्हज्या देवा भावार्थ सो घुट परगटूया सोम्या जेजू तुझे मर आमी समारंभता तुझे पूर्ण जीवन पो आमी परगटता तुझे बापा आमच्या सोडवणे पासो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्ट मरणासो तुझ्या आनंद भरीत पुनर्जीवनपणासो आनी सरकार सज्ञासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हणून ताजी वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पिता जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टका जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पुसताय तांकां ताज्या पवित्रात्म्यान भर आनी जेजू सवे आमी एक कूड आनी एक आत्मो जावंक निर्मी तुका भेटयलेले सासनीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत अहंकार मरयेच्या तुज्या भाग्यवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगता तुवें विसून काडलेल्याच्या दायज जावन आमकां वांटो मेळो तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विस्वास धरता बापा ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसारा शांती आनी तारण फवो कर म्हण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी पिटर पॉल सल्डाना आमच्या गोळी बापाच्या संगता पोवी सभेच्या समेस्त गवळे आनी मणयारा बराबर तुज्या पुतान तुका सोडून घेतलेले सगळे परजे संगती भावार्थांत आनी प्रितीमोगांत आमकां धीर कर तुजे हुजीर एकठांय केल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टा खातीर ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजांत घे विशेश तरान आमी उडास करता जुलियाना डेसा रोजी डिमेल्लो लुसी मचादो हेनरी पिंटो विक्टर पायस एलिझा डिसोजा जॉयस फुटाडो विलियम एवलीन फेर्नांडीस इवेंजल आनी लुसी फेर्नांडीस चार्ल्स आनी एलियास फेर्नांडीस इनास आनी क्रिस्तीन नाजरेत जोसेफ आनी रिटा डिसोजा आनी सर आमच्या मरण पावल्या मालगड्यांक तुज्या सासनीक जिवीताचें इनाम फावो कर थंयसर आमी तुजी महिमा बघून सासनाक ददोशी जातल्या म्हणून आमकां भरवसो आसा क्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताजे उद्देशी सगळे बरे वस्तू तूं ह्या संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वांधानानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन जेजून शिकयल्या बरी सर्गींच्या बापा लागी आमी मोगान उलोव्या
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस, आनी आमकां दाळ्यान पडोवं दिव नाका, पूण वायटान तें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायट अविघ्नांतल्यान विशेष जावन ह्या कोरोना व्हायरस संकश्टांतले आमकां निवार. आमच्या जिवितांत निराश जायनासतना दिदस्पर जायनासतना आमकां सवस्तकाय ददोसकाय फोव कर. सर्गींचे भाग आनी आमच्या चडंदरा जेसू क्रिस्ताचे येणे बरो शानत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकांतले सुटय, सर आकांतांतले अवघडांतले आमकां तूं वाठय. शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळली आमच्या पातकांचेर न्ही, पूण पवित्र सभेच्या भवार्थाचे तूं दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्नाक आमेन. आमच्या पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवय आसो, तुमचे सवय आसो. मग शांती समाधान वाटून घेऊया. शांती तुमकां. संसाराचे पाप करतेले आमची का दुःख, देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतेले आमची का दुःख, देवाचे शिळे संसाराचे पाप करते रे आमका शांती रे. समय जेजू क्रिस्ता तुझी गोड आणि रगत आम्ही सेवक घेता ती आमच्या झडती आणि कासाडीन जावं, पूण तुझ्या काकुदीन आमच्या कुडीन तशें आत्म्याक भलायकी आणि वकात दिवं. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळली आम्ही सर्व सुभागी. क्रिस्ताची कूड आणि रगत सासनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. जेजू तू ये काळजा तू ये भिडार करून तुझे समोर आयला तुकारा कोण रावल्या लागी
अत्रे कसो कुमगार सेव्या पण आदी मिगल जातात आणि दी मिगलजी ह्या थंयसर उबे रावचे वा तांच्याच जाग्यार बसचे पिडेस्तांनी न्हिदोन आसल्यार थंयसर भक्तीपणान दोळे दांपून जेजूचें दर्शन घेवचें आनी जेजू लागीं उलोवचें. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा भोवमोगळा जेजू, भोवमोगळा जेजू, तूं म्हजो मोग करताय, तूं म्हजो मोग करताय, तूं म्हाका अनाथा बरी सोडिनाय, म्हाका अनाथा बरी सोडिनाय, तुज्या पवित्र आत्म्याक, तुज्या पवित्र आत्म्याक तुवें म्हाका पाठयलाय, तुवें म्हाका पाठयलाय, तूं जी येताय देखून, तूं जी येताय देखून हांवूय जी येता, हांवूय जी येता, तूं सोमया जेजू, सोमया जेजू, हो पवित्र सक्रामेंतांत, हो पवित्र सक्रामेंतांत जेजूक सेवंक, जेजूक सेवंक म्हाका साध्य देखून, म्हाका साध्य देखून तूं म्हज्या काळजांत, तूं म्हज्या काळजांत आत्म्यान तूं ये, आत्म्यान तूं ये, तूं म्हज्या काळजान सदांच राव, तुजे थावन म्हाका, तुजे थावन म्हाका मेकळो जावंक, मेकळो जावंक केदींच सोडिनाका, केदींच सोडिनाका. आमेन, आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या भोवमोगाळ बापा जेजू स्वामी खरो मोग करता जाल्यार ताच्यो आज्ञा आमी पाळतले हांव तेन्ना तूंय आमचो मोग करतलोय आनी आपणच मोगान आपली वळख आमकां दितलोय म्हणून जेजूनच आमकां स्पश्ट सांगलां. तर ताच्यो आज्ञा मोगान पाळूंक आनी अशें ताच्यो बसवण्यो जोडून घेवंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमची काळजां भर म्हण आमी भरवो शान मागता. तशेंच कोरोना पिडेच्या ह्या कर्गा वेळार ही पिडा आमचे तान निवार म्हण आमी तुज्या लागीं परत तर मागता. ह्या पिडेक बेगीनच वखद सोदून काडूंक सदना करतल्यांचेर आशिर्वाद घाल. पिडेस्तांची सेवा करतल्या डॉक्टरांक नर्सांक आनी वैद्यकीय शिबंदेक तूं राख आनी सांबाळ. असल्या वेळार समाज सेवा कर, कश्ट तरेचे कश्ट हळू करूंक प्रयत्न करचे. सरकारी अधिकाऱ्यांक, पोलिसांक, शिपायांक, समाज सेवकांक आनी समेस्तांक तुज्या मोगांत सुरक्षी सांबाळ. मरण पाविल्ल्या आमच्या सर पिडेस्तांक सासणीक विशय फावो कर. पिडेस्तल्यांचे कश्ट हळू कर म्हण आमी तुज्या लागीं परातून मागता. त्याच क्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वसोन यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार. काळजाच्या आमच्या दुस्पनांतले बापाचे पुताचे आणि पिडात्म्याचे नावे. आमेन.